सगळे गोंयकारांक म्हजो नमस्कार। हांव तुमकां खबर आसतलेच डॉक्टर श्वेता गांवकर म्हाका बहुजन समाज पार्टीन अपॉइंट केला फॉर दीस लोकसभा इलेक्शन इन साउथ गोवा। सो हांव ह्या दिसांनी कॅम्पेनिंगाक भोंवता। सो लास्ट 3 days आय कवर्ड काणकोणा एरियाज आनी कुडचड्या सावड्ड्या। सो थंय हांव अशें पर्सन टू पर्सन लोकांक मेळ्ळें जे निडी जेंकां गरज आशिल्ली पळय त्याच लोकां कडेन हांव पावलें आनी तेंच्यांनी म्हाका खुबशे प्रॉब्लम्स तांचे सांगले आनी ते अशे आमचेच लोक एक्चुली आनी सो तेंच्यांनी मांडलें म्हाज्या मुखार की लायक ते जे विकपाक बसता न्ही रस्त्याच्या सायडीन सो दोज एरियाज आर एक्चुली हाय रिस्क म्हणजे ते वॉल्तांचेरूच रावतात ते आनी थंयसर पार्किंगूय दवरून सारकें तांकां गिरायक घालपाक मेळना, तांकां शेडूय ना, ती वताक पावसाक थंय बसतात लायक ऑलमोस्ट फॉर मेनी आवर्स। सो तांकांय थोडे हेल्थ इश्यूज जाता। तेंची एक विनंती आसा ह्या प्रेझेंट गव्हर्मेंटा कडेन की तांकां एक रिजॉर्ट डेजिग्नेटेड एरिया दिवपाची एवरी विलेजान अशें एक जागो आसपाक जाय बाजार व्यापारां खातीर आनी ते जे लोक जे विकता न्ही प्रॉडक्ट्स ते कमोडिटीज आसता ऑर्गेनीक ते आनीक खंय अशे व्हडल्या मार्केटांनी बी मेळनात। सो ते युनीक आसता सिजनल आसता। सो ते आमचे जे कल्चर आसा जे आमचे गोंयकारांचे ते एक प्रिजर्व उरूंक जाय। सो तेका लागून हांव करतलें कितें तरी। आनी सेकेंडली म्हणजे हांवूय बीन म्हाका तांकां एटॅचमेंट आसा कारण हांव एका फार्मराचें चली। सो म्हाका ते कोकमाचें इम्पॉर्टन्स खबर आसा, टॅमरिनाचें इम्पॉर्टन्स खबर आसा, घोटांचें इम्पॉर्टन्स खबर आसा। सो आनीकूय अशे इश्यूज तेंच्यांनी सांगिल्ले की एज्युकेशना बद्दल म्हणजे तांकां खुबश्यो अश्यो गरज आसा पयशांची म्हणजे आतां फीज वाडत गेल्या एज्युकेशनाचे सगळेच इन्फ्लेशन वाडला एक्चुली सिलिंडर रेट्स फॉसील फ्युअल्स डेली कॉमोडिटीज आमी खातात ते बीन। सो तेंचे शेड्यूल ट्रायब आनी OBC SC जे भुरगे आसा जावं सोशियल इकनॉमिकली वीक सेक्शनांतले जे भुरगे आसात तांकां शिकपाक बीन अश्यो खुबश्यो हे जाय स्किम्स जाय। थोड्यो ऑलरेडी आसा पूण थोड्याशा फॅक्टर्सांक लागून न्ही ते तेंचे अडून उरता। सो तातूंत कितें तरी चेंजीस करपाक जाय सो दॅट चडशा भुरग्यांक बेनिफीट पावतले। आनी सेकेंडली थोडे ड्रॉबॅक्स आसा DDSSY स्किमाचे। सो आमच्या लोकांक बरो मेडिकल ट्रिटमेंट घेवपाक मेळना। सो ताकाय लागून हांव पार्लमेंटान आवाज करतलें की आमकां एक हॉस्पिटल जाय बरें साउथ गोवा खातीर जितूर बऱ्यो फॅसिलिटी आसतल्यो फॉर अपर सेक्शन ऑफ सोसायटी आनी म्हणजे मिडल क्लास लोअर क्लास आसा तांकांय सगळ्यो फॅसिलिटीज थंय मेळपाक जाय। आनी मेडिकल कॉलेजूय बी थंयसर करतली आमी स्टार्ट। आनीक इश्यूज आसा साउथ गोवान ते म्हणजे संजीवनी शुगर फॅक्टरी। सो ती मेनली आतां इतले ते बंद उरल्या बिकॉज ऑफ डेब्ट्स आनी फार्मर्स आर लुजींग देर इनकम एवरी डे म्हणजे ते शेताची बेरान बी उरूंक शकता तेचे प्रश्न आसा पूण थंयसर न्ही सॉल्वेबल आसा तो प्रश्न कारण 2014 नरेंद्र मोदीन एक मिनिस्ट्री ओपन केली न्ही न्यू मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग। सो तातूंतल्यान फंड युटिलायज करून आमी थंय कितें स्टार्ट करूंक शकता म्हणजे रिलेटेड टू शुगर केन ओन्ली आनी फूड प्रोसेसिंग युनीट जो ना गोंयान व्हडल्या व्हडल्या सिटीनी शहरांनी आसा पूण आमी तो करूं शकता। आनी कोल प्रॉब्लेम आसा वास्को सिटीन। सो थंय तर तो प्रोजेक्ट आयलो जाल्यार खूब डस्ट पोल्युशन बी जातलें आनी जी आमची गोंयाची जी पोर्तुगीज घरां आसा लोकांची तेय लॉस जातले। सो ते जावपाक जायना। सो तेकाय लागून हांव संसदे कडेन प्रश्न मांडटलें। आनी जे आतां ह्या काही वर्सांनी खुबशे गोवांनी नवे नवे घटना वायट घटना घडपाक लागल्या लायक मर्डर केसीस सेक्शुअल ऑफेन्सीस आनी लेबर वर्कर्सांचे जे पॉप्युलेशन आसा तेय चड आसा आनी मोस्टली हे जे जाता ते त्या लोकांक लागून बट ते रेगुलेट करपाक जाय ते कंट्रोल करपाक जाय। सो हाय रिस्क एरिया बी आसा पळय थंय पेट्रोल फोर्स एरिया हे पेट्रोल फोर्सांचो पुलिसांचो आनी ट्राफीक सेलाचो आसा पळय तो वाडोवपाक जाय आनी ते स्ट्रिक्टली रेगुलेटूय करपाक जाय। बेश्टे इम्पोज केले ड्युटेक कोणाक घातले म्हणून जायना ते खरें जाता खंयचे CCTV कॅमेरा चलना कितें ते सगळे सारके इन्क्वायरी करपाक जाय आनी इवन जस्टीस टू दीस विक्टिम्स हॅज टू बी फास्ट। आतां आमच्या इंडियेन रेप केसीस तर खूबच वाडल्या पूण ते जायत आसा
ते कित्याक जाता आनी ते कित्याक तसले लोक भियना परत आनी एक क्रायम करपाक, तेचेर तर खूपच हे करपाक जाय. बिकॉज अवर सोसायटी शूड हॅव झिरो टॉलरन्स टू रेप. नाजाल्यार सोसायटीच्या लोकांक तरी पावर दिवपाक जाय त्या कोण जो कांड करता पळय त्या हेका करपाचें कितें पनिशमेंट म्हणून. मॅडम तुमच्या अपोजीट 3 व्हडले ऑपोनेंट्स आहा. एक काँग्रेस आहा, मागीर BJP आहा आनी RG पार्टी आहा. हय. तर कितें दिसता तुमकां? वॉट यू लायक टू से अबाउट दीस 3 ऑपोनेंट्स? पळय आमी बरें काम करपाक ऑनेस्टली एंड डिसिप्लिन्ड वर्क करपाक एंटर जाल्या. ह्यो ज्यो पयलींच्यो पार्टी आशिल्ल्यो तांचे कडेन खूब टायम आशिल्लो खूब कितें करपाक, पूण तांच्यांनी अजून करूं ना आनी आमकां ते मानय बीन ना. सो आतां म्हाका सपोज लोकांनी निवडून हाडले जाल्यार आय वील डू समथींग डिफरंट फ्रॉम वॉट दीज पार्टीज हॅव डन. तशें सो इतलेंच म्हाका म्हणपाचें आसा. यू थिंक द पीपल वील वोट फॉर यू? ऑफकोर्स दे वील वोट फॉर मी, बिकॉज म्हाका खुबशे कॉल येता आनी हांव जे मेळपाक वयता थंय म्हाका बरो रिस्पॉन्स मेळटा. आनी सो करतले म्हाका लोक म्हाजे मतां, म्हणजे ते सगळे येता भितर. म्हाजे शेड्यूल्ड ट्रायब, आमचे OBCचे लोक, शेड्यूल्ड कास्ट, आमचे मुस्लीम कम्युनिटी आनी कॅथलीक लोकूय बीन. सो म्हाका सपोर्ट आसा तेंचो. कितें आमचे हे आसा प्लॅन्स यूथ, बिकॉज यूथ प्लेज अ मेजर रोल इन वोटिंग. एक्चुली आजकालचे यूथ आसा पळय ते सगळे जाण बरे शिकलेले आसा. सो म्हाका कितें दिसता की तेंच्यांनी स्वताचेर विश्वास दवरपाक जाय आनी दे शूड बी करेजियस. तेंच्यांनी गव्हर्मेंट जॉब बी मेळना, अनएम्प्लॉयमेंट आसा म्हणून अशें बेजार जावन रावप ना. आपलें कितें स्वता करपाक जाय आनी गव्हर्मेंट हेल्प करता बी तेंकां अशें. पूण आतां म्हाकाय चान्स मेळत जाल्यार हांवूय तेंकां आनी कितें स्किम्स हाडपाक प्रयत्न करतलें. आनी तांच्यांनी बी अशें पार्ट घेवपाक जाय खुबश्या एक्टिविटींनी, जावं